तर मारियान आता मारियासान आमकां सांगलें 25 तारीख कितें जातलें पळय तें कोण एकसुरी आहा तांकां जेवण दवरलां. तर 1 तारखेर तुमी एक पासय केल्या गोंयची म्हणजे ओल्ड गोवाची एक पासय केल्या तेजे बाबतींत तूं सांगूंक शकता आमकां? ओल्ड गोवाची पासय हमाद म्हणटा पळय तो आमचो मारिस फेस्तेकार ते पासय तें उतर तो यूज करता आनी आपणाची पासय म्हणून ह्यो गोंयांकारांक कितें आहा तो ऑथेंटीक कितें आहा गोंयचें पळय तें करता. त्याच बराबरी आमचो ओल्ड गोवा आयज वर्ल्ड हेरिटेज सायट आहा, युनेस्कोची वर्ल्ड हेरिटेज सायट. आनी जे आमच्या गोंयान खास करून आमचे गोंयकार येतात आयज सायबाचो उमाळ घेवपाक येतात. हिंगा दोनूच शिकोवच्यो जाणांक पळयतात ते योग सायबाचो कोयन बॉन जेजूस आनी योग सेग उरलेल्यो आमकडेन आतां म्हाका दूख दिसता सांगपाक, कित्याक आमचे नीज गोंयकार भायले हिंदुआ सोटी येता सातशेजान सोटी वा दुसऱ्या हितून ते इचारतात ओमके फुंय हांगा म्हणून नांव लिखून तेका लागून ही आमी पासय हे म्हणून हे केल्या 1 तारखेर म्हणून हेजो लिहून आमकां परमिशन हे जावंक ना ते आमी विचारतले. आनी ती अख्ख्या गोंयान ओल्ड गोवान पळय कितें आहा पळय तें आमी दाखयतले. आनी दुसऱ्या सायडीन म्हणटा ते वर्ल्ड हेरिटेज सायट जे हिंगा कितें येवंक नाका, जे आमचे हेरिटेज वर्ल्ड हेरिटेज सायटीक आमचे पळोवपाक येतात लोक, ही आमची वर्ल्ड हेरिटेज सायट सांबाळपाक तेचेरूय ह्यो कॉन्सेप्ट आसता. तर टायमींग कितें आसतलो समज तर ती जाली तुमची फायनलायज जाली जाल्यार टायम केन्ना आसतलो कितल्यांक सुमार? सकाळची आमी फायनलायज जाली जाल्यार ऑलमोस्ट फायनलायज जावपाचें आमकां एकूच परमिशन आहा. आनी तें जाल्यार आमकां व्हडले आमचो कमिशनर ऑफ हे आहा पळय तो एक्सपोजिशन तेजे हे आसली ताणें सांगलें ऑलरेडी आपणाचे तुमकां जाय तो हेल्प आहा म्हणून. सो आमकां ताका दाखोवपाक जाय कित्याक ह्या एक्सपोजिशनाच्या दिसांनी हें जाता म्हणून. सो ताका आमकां रूट दाखोवंक जाय हें सो तेजेर पळोवन आमचे सकाळच्या 11 ती दनपारच्या 1 लेगून आसतली. सो ह्या पासयेन तुमी कितें कितें दाखोवंक सोदता? त्या पासयेन आमचे पळय ह्या वर्ल्ड मोन्युमेंट्स आहा हिंगा आमी कितें कितें दाखोवता? चर्चीस आहा हिंगा ते उरलेल्यो हे आहा वायसराय आर्क्स आहा कितें पळय मोन्युमेंट्स आहा हिस्टॉरिकल मोन्युमेंट्स आहा ते आमी कवर अप करतले. ते जायते आमच्या गोंयच्या लोकांक खबर ना आनी जो भायल्या जितलो लोकूय येता तेंकाय आमच्या बराबरी येतले जाल्यार तेंकाय आमी दाखयतले बाबा ओल्ड गोवान आमच्या कितें आहा.